ही गाडी कर्नाटकाच्यान गोंया येवपाक येताली। गाडी नंबर आसा MS11CH1734। ही जेन्ना कर्नाटकाच्यान गोंयान आयली तेन्ना दापट लोलये पंचायतच्या एरियेक काणकोण तालुक्याच्या पावली तेन्ना ही गाडी ह्या टनाचे वयल्यान भायर गेली। Driver of a truck carrying heavy equipments lost control of the vehicle on a sharp turn at Kankona and overturned with its heavy cargo. Luckily, there were no vehicles around at the time of the accident. The driver was injured and shifted to the hospital. Big plots for sale from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Menkodem and Dhargal. Contact Big Tycoon. ही गाडी कर्नाटकाच्यान गोंया येवपाक येताली। गाडी नंबर आसा MS11CH1734। ही जेन्ना कर्नाटकाच्यान गोंयान आयली तेन्ना दापट लोलये पंचायतच्या एरियेक काणकोण तालुक्याच्या पावली तेन्ना ही गाडी ह्या टनाचे वयल्यान भायर गेली। इतली स्पिडीन भायर गेली की हांगा एक सिग्नल बोर्ड लायिल्लो, हो सिग्नल बोर्डाक गाडी मारली आनी सरळ व्हरून पळय हांगा ताणें रस्त्याच्या सायडीक व्हरून मारल्या आनी ताजेर हें लोड केल्लें आशिल्लें। ही गाडी रस्त्याच्या मदीं पडली आनीक हो जो लोड केल्लो माल हो रस्त्यार पडिल्लो। आतां पुलीस घटनास्थळी आयले, काणकोण पुलीस, आनीक क्रेन हाडली आनीक हे सगळें काडून सायडीक उडयलें। हे जवळ जवळ 10:30 वरांचेर एक्सिडेंट जाल्लो आनीक रातच्या, आनी हे सगळें क्लियर करपाक काणकोण पुलीस आनी क्रेन हांकां जवळ जवळ 12:30 जालीं। ही गाडी कशी भायर गेली खबर ना। एक्चुअली हे शार्प टर्न आनी हे रस्तोय बी बरो रूंद आसा, तुमी पळोवपाक शकता तो रस्तो, आनी ही सायडीक धडे व्हरून गाडी मारली आनी वयले गाडयेचें छप्पर आशी तें पळय हांगा पडलां आनी ही सायडीक मारिल्ल्यान ही गाडी हांगा उलटी जाल्ली। आनी ही जेन्ना गाडी पडटा तेजे वयल्यान हे गाडयेच्या वयर लोड करून हाडिल्लें हे रस्त्यार पडलें। त्याच टायमार जर हांगा कोणी फॅमिली घेवन गाडी घेवन आयिल्लो किंवा कोणी चलत वतालो आनी ताजेर जर पडिल्लें जाल्यार तो जाग्यार मरपाचो। ही गाडी कितली पयस व्हरून मारल्या पळयात, हे ताजें गाडये वयली टॉप हांगा सुटून पडलां। हे आशिल्ले गाडयेर लोड तो सकयल पडला पळय तुमी। ही गाडी मारल्याची परिस्थिती तुम्ही पळोवपाक शकतात, किती स्पिडीन मारी आसतली ती। काल रातचे 10:30 वरांचेर हांगा एक भयंकर एक्सिडेंट जालो म्हणजे ही गाडी वॉल्तार येवन त्या धडे हाडून मोकली आनी तातूंत एक मिशनरी आसली, ती मिशनरी रस्त्यार पडली। आज तर अशी करून रातीन तर एक्सिडेंटात समज एक कोणाची फॅमिली ट्रॅवल जाताली आनी तेंचेर जर पडलो जाल्यार ती वता आसली। म्हाजी एकच म्हणणें आसा, रातीन कित्याक ह्या ट्रकांक रातीन कित्याक कशें एक्सिडेंट जाता जाल्यार हेजेर म्हाका दिसता रातचें पेट्रोलिंगाची गरज आसा। आनी ज्यो व्हेहिकल ज्यो पुलिसेन धाडले आसा तेणें तांकां सगळ्या ट्रक ड्रायव्हरांक अल्कोमिटर घालून चॅक करचें। हांव म्हणना हो ताट आशिल्लो, एखादी ताका प्रेशर कमी जावन तो प्रेशर लो जावन घडये एखादी हें जालो आसतलो, तरी सुद्दां चॅक पोस्टार जेन्ना तुमी येता न्ही हांगा फुडें एक खंय तरी एक पुलिशेन गाडी दवरपा जाय आनी तांकां अल्कोमिटर घालून तांकां तेजी टेस्ट करपा जाय। काणकोण तालुक्याच्या लोलये पोळे पंचायतच्या एरियेक हांगा दापट म्हणटात। रातचे 10:30 वरांचेर एक ट्रक कर्नाटकाच्यान गोंयान येतालो आनीक दापट म्हणटा ती पावलो तेन्ना एक बरें शार्प टर्न आहा, पूण रस्तो बरो आहा, रस्तो रुंद आसा आनीक स्पीड लिमीट आहा ते हेवी गाडयांक आसा 50। आतां हो कितली स्पिडीन आशिल्लो हें कांय कळना, पूण हाणें व्हरून पयलीं गाडी व्हरून धडेक मारली, हांगा मारली आनी ताजे वर हें सामान आशिल्लें घाल्लें हें रस्त्याचे सायडीच्यान पडलें, मदीं पडलें आनी ट्रक रस्त्याच्या जवळ जवळ एक सायडीच्यान पडिल्लो। जेन्ना काणकोण पुलिसेक एक्सिडेंटाची खबर कळ्ळी तेन्ना काणकोण पुलीस स्टेशनावले पुलीस तांचो सगळो स्टाफ आनी गांवचे लोक येवन हांगा गाडीक सायडीक हाडटा म्हळ्यार जवळ जवळ 12:30 वरां जालीं। जेन्ना ही गाडी हांगा उलटली तेन्ना कोणाली जर हांगा फॅमिली पाविल्ली जाल्यार हांगा ते बी मरपाक शकताले। सरकारान फाटली दिसांनी एक टायर काडिल्लो की जो बार्रार सोरपीन टायट येता त्या टायट जाल्ल्या मनशाक तितले पयस जावं बार्रवाल्यान व्हरून पावपाचो म्हूण। ताणें जर व्हडली बोवाळ जाली आनी तो कायदो खंय तरी गुलदस्त्यान पडलो, ताणें जर सरकारान आनी एक कायदो काडलो की जे लोक सोरपीन बार्रान बसतात आनी गाडी चलयतात तेन्ना बार्राच्या भायर एक CID ऑफिसर आसतले
पुलीस आसतले आनीक हो पिला काय ना तो तांचो अल्कोमिटरान सोरो चेक करतले आनी जर तो चड पिल्लो आसा जाल्यार ताची गाडी सायडीकान दवरून ताका पुलीस स्टेशनाचेर बसोवन दवरतले आनी सोरो निवळटा ताजे नंतर ताका आमी परतून गाडी चलोवपाक दितली म्हण. पूण आयज काणकोणाक जावं आख्खे गोंयभर पुलीस किंवा CID बार्रा भायर आशिल्ले अजून म्हळ्यार कोणें पळयलें ना आनी रिपोर्टरांक पळय दिसलें ना. आमी खुबशे कायदे काडटात पूण ताची इम्प्लिमेंटेशन सारकी जायना, कायदो सारको पाळलो वतना आनीक बाकीचे ऑथॉरिटी आसात ते व्हडलेशे लक्ष करनात. आयज गोंयांत चप्पे चप्पे पर पुलीस उरतात अल्कोमिटर घेवन स्पीड लिमीट चेक करपाक, पूण हे दिसान उरतात. खरें म्हणटा जाल्यार रातची उरपाचें खूब गरज आसा, कारण रातचे चड अशे लोक बार्रार बसतात, बार्रार बसून मेळटा तशी गाडी चलयतात. आतां हो पिल्लो आशिल्लो काय हाजो प्रेशर डावन जालो कितें म्हूण खबर ना, पूण स्थानिकांनी सांगिल्ल्या प्रमाणे हो खंय गाडी मारली आनी गाडी मारून भायर सरता सगलो खंय हालतालो. आतां कित्याक हालतालो म्हूण स्थानिकांक कळना, कारण जब तक डॉक्टर चेक करना तो पर्यंत ताजे भितर कितें आशिल्लें आनी कितें खबर ना. पूण जालें आसतना लोकांक एक दुबाव आसा की हाणें कितें घेतिल्लें काय हेजो प्रेशर डावन जालो, कितें तरी जालां, नाल्यार एखाद्या ओवर स्पीड उरूंक शकता. पूण त्याच उपरांत गांवच्या लोकांनी डिमांड केला की हे जे आमचे पुलीस आहात ते दिसान दवरनासतना रातचे सगळे कडेन दवरचे, ह्या लोकांचो अल्कोमिटर टेस्ट करचो, एक वेळार गव्हर्मेंट दोतोर दवरून सुद्दां तांचे प्रेशर आनी बाकीचें चेक करचें, ना जाल्यार हे एक्सिडेंट अशे कंटिन्यू जातले. आनीक एक म्हणल्यार कंटिन्यू जावपाचें कारण जी बार्रां आसात हायवेचेर, ही बार्रां हायवेचेर तांकां एक टायमींग लिमीट दिवपाक जाय आनी त्या नंतर काही ऑथॉरिटीनी ती चेक करपाक जाय की बार्रार कितले म्हळ्यार चालू आसा, तांकां परमिशन कितले म्हळ्यार आसा आनी तें पळोवपाची खूब गरज आसा. काही बार्रांक फर्स्ट फ्लोराचेर लायसन दिल्लें आहा, फर्स्ट फ्लोराचेर चलोवपाचें, पूण ही बार्रां ग्रावंड फ्लोराचेर रस्त्यार तेकून बार्रां आशिल्ल्या कारणान मोठो अनर्थ जाता अशें आतां लोकांचें म्हणणें आसा. इन गोवा खातीर विशांत प्रभुगांवकार, काणकोण.